तर काँग्रेस सांताक्रूज ब्लॉकाचे तुम्ही प्रेसिडेंट आले, हालींच तुम्ही रिजायन केल्ले आहा. कितें मेजर रिजन जावन कित्याक सोडचें पडलें तुमकां, की तुमी एक सिनियर लिडर जावन आले? कितें जालें जाणा, आम आतां ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हणटकूच सगळ्यांचे कॉपरेशनान काम करचें पडटा आनी आतां इलेक्शनां लागीं पावलेलीं आहा. म्हणटच जरी तर लोकांचें कॉपरेशन मेळना जाल्यार ब्लॉक प्रेसिडेंटीचो वालोर कांयच ना. जालें कितें पयलें एप्रिलाच्या म्हयन्यान पळय एडवोकेट अमित पालेकराचें इंडक्शन जालें आनी तो जावच्या एक 2-3 दिसां पयलीं तेणें एक स्टेटमेंट केलो की आपल्याची तिकेट काँग्रेस कन्फर्म म्हणून लोकां मदें दुस्फोट जालो. दुस्फोट जातकच लोक सगळे म्हणूंक लागले तो आमकां विचारिनासतना तुमी इंडक्शन करता आनी अशें करता तशें करता. लोक सारके बेजार जाले. थोडे एस्पायरिंगूय कॅन्डिडेट आसले ते बेजार जाले आनी ब्लॉक कमिटी बेजार जाली. अशें कशें जालें काय म्हणून मागीर काडलो आनी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट येयलो आनी एक मिटींग घेतली आनी लोकांक हें केलो, कन्सोल केलो तेणें. तो गेलो म्हणजे तोंड केलें आनी मागीर लोकांनी कितें म्हटलें, ओके चलो तोंड जालें म्हणून आमी. पूण तो न्हू एक हें जालेलें पळय की तिकेट ऑलरेडी डिसायडेड बाय हायकमांड. हो ते लोकांच्या मनान खंय तरी उरलेंच. आनीक मागीर आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन तेणें म्हाका आपूण येयलो आनी तेणें म्हाका सांगलें कितें, काँग्रेस हायकमांडान डिसिजन घेतलां की तेका घेवपाक पाटील इंडक्ट करपाक. म्हणटकच लोकांचें कितें जालें की हायकमांडूच डिसायड करता. आमकां पयलें कितें सांगलेलें की ब्लॉक कमिटीक कॉन्फिडन्सान घेवन ते उपरांतूच कोणाक कोणाक घेवपाचो, कोणाक लिडराक घेवपाचो ना घेवपाचो तें डिसिजन घेतले म्हूण. पूण हें पळय डिसिजन आसलें हायकमांडान आमचेर तकलेर धाडून दिलें कशें, म्हणजे इम्पोज केलें आमचेर. मागीर तें मातशें कूल डावन जातालें 1-2 म्हयने जातकच. तितल्यानूच आमचो स्टेट प्रेसिडेंट पळय जालो गिरीश चोडणकार, तेन्नाय हें जालें आनी मागीर तो पळय पब्लिकली हें जालें, आउटक्राय जालो की अमित पाटकराक कित्याक काडलो, हे लिडर रिजायन जाले आनी कितें जालें पळय सगळें जालें, चावूच जालें गोंयांत. ते प्रमाणे ते उपरांत काम करपाक कोणूच फुडें सरोना. ते कितें म्हणटालो आमचे ब्लॉक कमिटीचे मनीस BLA आसले ते म्हणटा की ते फकत आमी कामूच करपाक गा म्हणटा आनी डिसिजन हायकमांडे करतलो. जेन्ना मोर्चा जाता, प्रोटेस्ट जाता, हायकमांडाकूच येवन दी म्हणटा, हायकमांडाकूच करूं दी. सो हे हितून न्हू म्हाका कॉपरेशन मेळोना. कॉपरेशन मेळोना म्हणटकूच कॉपरेशन मेळोना जाल्यार ब्लॉक हांव चलयतलो कसो. तेका लागून हांवें रेजिग्नेशन दिलें, इतलेंच. सो जशें तुमी आमकां सांगलें की अमित पालेकराचे 2-3 दीस पयलीं इंडक्शना पयलीं ताणें सांगलें की आपल्याक तिकेट मेळपा आहा म्हणून. पूण अशें कन्फर्मेशन कोणें दिल्लें आहा? प्रेसिडेंट जाल्यार तुमकां सांगता काय कन्फर्मेशन ना अजून कोणाक खंयची तिकेट मेळटली? आनी तशेंच आसता. इवन लास्ट टायम हांव 21 जॉयन जालोलो काँग्रेस पार्टीन आनी 22 इलेक्शन जाल्लें. म्हाका तेन्ना लेगून तेणी सांगलेलें तूं एप्लाय कर म्हण तिकेटीक. हांवें एप्लाय करूंक नासलें कित्याक म्हजे सिनियर आसले, रुदोल्फ फेर्नांदीस आनी शायनी ओलिवेरा. ती सिनियर आसलेल्यान हांवें म्हटलें ना, ती सिनियर आहा, हांव ज्युनियर, हांव एप्लाय करिना, फुडले फावट पळोवचें म्हटलें. आनी एक फावटी हांव करतलो, एप्लाय करतलो एज पर द प्रोसिजर. हांव कांय स्टेटमेंट करचो ना, म्हाका मेवची आनी कितें, हांव एज पर द प्रोसिजर हांव एप्लाय करतलो. लेट द पार्टी टेक ए कॉल, कोणाक दिवपाची ना दिवपाची ती पार्टीन पळोवपाची. सो जशें तुमी म्हणटा तुमी एप्लाय करूंक पळयता तिकेटीक लागून 2027 इलेक्शन. पूण आतां आमी सद्याक पळयता खुबश्या जाग्यांचेर इंडक्शन चल्लेलें आहा काँग्रेसीचें आनी जे भितूर सरता एस्पायरींग ते तिकेटीकूच लागून भितूर सरलाशें दिसता. त्या हितून तुमकां तिकेट मेळटली अशी दिसता तुमकां? होपफूल आहा तुमी? पळय तें पार्टीचेर आहा, डिसिजन कितें घेवपाचें पळय तें पार्टीचेर आहा. पूण हे पळय लास्ट मोमेंट पळय इंडक्शन जाता तितूंतल्यान एक लोकांक ग्रास रूट लेवल काम करपी आहा पळय तांकां एक मेसेज वयता की तुमचे आमकां केअर ना. आमीच हें करतले, चलयतले, आमीच आमकां जाय ते कॅन्डिडेट घालतले. हें न्हू सारकें न्हू. कित्याक लोकांनी न्हू डिफेक्शनां पळयलेलीं आहा आनी इवन सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 डिफेक्शनां जाल्या आनी थर्ड डिफेक्शन एक हॅट्रीक जायत म्हूण लोकांच्या मनान भंय आहा. तें जावचें न्हू. हो एक म्हाका हें. सो जशें तुमी म्हणटा ब्लॉकाक ते कॉन्फिडन्सान घेयना, ब्लॉकांतले कोणा तांकां तिकेटूच दिना, भायल्यानूच दिता. तर ब्लॉकाचें हें काम करून तुमकां फायदो कितें आहा लास्टाक? इवन तुमकां इश्यू सुद्दां हायलायट करपाक ते दिना केन्ना केन्ना. ना तशें न्हू. इश्यू हायलायट करूंक दिना अशें ना, करता इश्यू हायलायट. पूण इश्यू हायलायट करपाक ते लोकांचें कॉपरेशन मेळनासतना म्हाका ते हायलायट करपाक मेळना, त्रास जाता. अदरवायज हें कशें नासलें. विसरूच तुमकां इश्यू घेयनाका अशें कांय नासलें. म्हणटकूच खरें म्हणल्यार एका मार बसता. आमच्या पळय ग्रास रूट लेवल वर्कर्स आहा, BLAs आहा, ते ब्लॉक कमिटी मेंबर्स आहा, तांकां डिसकंटेंट बिल्डअप जाता. कित्याक आमकां कांयच केअर करिना, फकत आमकां यूज करता, ही एक मेसेज वयता. आनी वखदार तुमी कॅन्डिडेट हाडटा
जिखोवपाक हाडटा आनी वता अशें एक मॅसेज वयता तें खंय तरी हे पार्टीन केअर घेवंक जाय खंयसर तरी म्हाका दिसता हेजेर कशें हें करचें पळोवचें पडटलें पार्टीन. कित्याक लॅप्सीस आहा तुमी काँग्रेस वर्कर्सांक कित्याक कॉन्फिडन्सान घेनात? सदांच आमकां आयकोंक येता की 3-4 ग्रुप आहा. हालींच आमकां कळ्ळां की गोवा काँग्रेस पार्टी येवपाची आहा. सो हेका जीपीसीसी कितें मार बसतलो गोवा काँग्रेस पार्टी जाल्यार? पळय गोवा काँग्रेस म्हूण कोणी तरी ते एप्लाय केला ते आतां फोरें कितें ते आमकां कांय खबर ना आनी कोणें केल्या ती आमकां खबर ना. पूण पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म करपाक सगळ्यांक रायट आसता. कोणें केल्या कशी केल्या ती हांव नको म्हणटो. पूण मार बसतलो ना बसतलो हेजेर मागीर पळोवचें पडटलें कित्याक लोकांचें हें जालेलें आहा मातसो डिस्कंटेंट आहा. पूण आमी आवर पार्टी प्रेजिडेंटांनी उरलेले आमचे ते काम कोत्ताय ऑन द फील्ड टू ओवरकम द डिफरन्सीस आनी टू ओवरकम द लॅप्सीस ओ कितें आहा तें पळोवया कशें जाता पळय तें. आतां तुमी सांताक्रूज ब्लॉक प्रेसिडेंटशीप सोडला, तुमी काँग्रेसीन अजूनय एक्टिव्ह मेंबर आहा. हय काँग्रेस सोडूंक ना हांवें आनी वयल्यान म्हाका आमचे पार्टी प्रेजिडेंट गिरीश चोडकारान फोन केल्लो तुका कोण आनी कसलें तरी हें दिता म्हणून रिस्पॉन्सिबिलिटी दिता म्हणून सांगला तुमकां. दिता म्हणून सांगल्या. सो तुमी हॅपी आहा? आय विल टेक इट. हांव पळयता मरे कसलें तें कितें तें पळयता. इफ इट इज ओके जाल्यार हांव घेतलो. आनीक म्हणल्यार सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी काँग्रेसूच येताली सीट जिखोन. पूण सद्याक जे सिच्युएशन चल्लां आनी तुमी सांगता तुमी आतां प्रेसिडेंटशीप सोडल्या, इन फ्युचर दिसता हांगा येतलो कोण कॅन्डिडेट काँग्रेसीचो? डिपेंड्स आतां पार्टीन मातशें हें करचें पडटलें कित्याक तो डिस्कंटेंट पळय आहा तो ओवरकम करून परत हें करचें पडटलें. पूण वर्कर्स मरे काँग्रेसीक आहा वोटर्स. पूण वोटर्सांक आमी चडूय ग्रांटेड घेवंक जायना कित्याक वोटरांक जाय ते आमी दिवचे पडटा. कित्याक 2 डिफेक्शनां जावन वोटर इतलो दुखवलेलो आहा. म्हाका पयलें इनिशियली काम करता आसतना बऱ्यो डिफिकल्टी येताल्यो. पूण स्लो ते हांवें तें करून मातसो बिल्डअप केलो तेंच्या मनान कॉन्फिडन्स की आनीक फुडें जावचें ना म्हूण डिफेक्शनां. पूण तें पार्टीन पळोवचें पडटलें कित्याक आनीक जर डिफेक्शन जालें जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेसीक आनीक हिंगासर लोक हें करता. कित्याक तुमी हायकमांडाकूच सांगा म्हणटले हायकमांडाकूच तेच वोटर हाडा म्हणटले हायकमांडाकूच करून दी म्हणटले इलेक्शन. इतले हेजेर पावलेलें आहा कित्याक जायते जाण म्हणटा हांव हें सगळें हायकमांड चलयता जाल्यार हायकमांडाकूच चलोवंदी आमकां कित्याक काय म्हणटा. सो तें जावंक जायना. तर म्हाका एक सांगात सद्याक काँग्रेसीन इंडक्शन सेरेमनी चालू, कोणी दुसऱ्या पार्टीचो जॉयन जाता आनी तेका तिकीट वसत जाल्यार तुमच्या ब्लॉकाचे जे वर्कर्स आहा ते हर्ट जातले वा ना? ते जातलेंच कित्याक आतां इवन तालिगांव आमचें तेंच चल्लां कित्याक दत्तप्रसाद नायक तो जॉयन जावपाक कितें तेणें हें दाखयलां विलिंगनस आनी तो तेका लागून ते आमची पळय ब्लॉक कमिटी आहा जावं तो ज्ञानेश्वर नायक भुपेश प्रभुदेसाय तेंचे मदें तशेंच हें जालेलें आहा. इतलो तेणी काम केलेलें न्हू फिल्डार आनी सडनली तुमी कोणाकूय हाडटा तेंकां विचारूंक जाय आसलें न्हू बाबा तुमी तयार आहा कॉन्टेस्ट जावपाक तुमचो भितरलो कोण कॅन्डिडेट आहा एज पर द रेगुलर प्रोसिजर कोणाक एप्लाय करूंक लावंक जाय आसलें. पूण तुमी सांगता तोच अशें तरी दिसता 1-2 वर्सां तरी पयलो एका इंडक्शन करून काम करूंक लावंक जाय फिल्डार आनी ते उपरांतूच चूज करूंक जाय. लास्ट मोमेंटार हाडून हें केलो की ना पार्टी वर्कर्स आसता ते हर्ट जाता खंय तरी. तर तुमी गोवा काँग्रेस पार्टीचेर उलयले, सद्याक अशें आयकोंक येता की काँग्रेसीन 2 अमीत आसूं शकना, सो तेका लागून एक अमीत पाटकर भायर सरपाक पळयता अशें रुमर्स आयकोपाक येता. तुमकां कितें दिसता? ना म्हाका हाजेर कमेंट करपाक हें दिसना कित्याक अमीत पाटकर इज मेंबर ऑफ द काँग्रेस पार्टी न्हू म्हाका दिसना. कित्याक म्हणटा जाणा अमीत पालेकर जेन्ना जॉयन जालो तेन्नाच्यानूच ते बोवाळ जावपाक लागला. अमीत पाटकर त्या आयडीच्यान ताजोय बोवाळ जावपाक लागला. खंय तरी 2 अमीत एकाच पार्टीन आसूं शकना अशें लोक सांगता. आतां तुमकां कितें दिसता? ना आसले न्हू ते आसले न्हू आतां तो जालोलो एप्रिलान जॉयन जालोलो आजून पासून दोगूय आमी तेकाच पार्टीन आसले न्हू आनीक आसतले अशें दिसता म्हाका. पळोवया ओन्ली द टायम वील टेल. तुमकां दिसता ते दोगां वांगडा रावन काम करूं शकता? कित्याक शकना तशें दोगांची सेम नांवां आसलीं म्हूण हें आसूंक जायना अशें ना. कित्याक एका टायमार तो आपान आसलो तेन्ना तेंचे हे जाताले आर्ग्युमेंट जाताले केन्ना ते वांगडा येवंक ना एलायन्सूय करपाक पावंक ना. आतां दोगांय एकाच पार्टीन आहा तरी सुद्दां ते वांगडा ना अशें दिसता. वेगळी पार्टीन आसले आतां एके पार्टीन आहा न्हू एके पार्टीन आसले म्हणटकूच वांगडा काम करचेंच पडटा. सो ते पयलींचे कंटिन्यू जायना म्हणटा तुमी? कितें जायना रिबिल ते पयलींचे आसता ते कंटिन्यू जायना? मातशें तरी हें उरता रे हट खंयसर तरी उरता. पर्सनल अटॅक करी जाल्यार हट खंयसर तरी उरता हट फिलिंग्स म्हणटकूच पळोवचें पडटलें जातलें चड करून. सर तुमकां लास्ट क्वेश्चन विचारता. आतां इलेक्शन येवपाचें आहा 2027 इलेक्शन 2026 सुद्दां जावं शकता अशें म्हणटा एंडिंगेक डिसेंबरान बा. सो सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी कशें पळयता कसो स्कोप आहा काँग्रेसीक? सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्हू
चडशी काँग्रेसूच येयल्या आनी उरलेले लिखून येयल्या हो आमचो जॅक्स डिसिकेर युनायटेड गोवन्स पयले ते मागीर भाशीक ब्रांको एक कोटेमजीचो येयला आनीक इंडिपेंडंटूय येयलेले आहा आमी इंडिपेंडंट येयलेली मागीर अशें पूण कितें आहा बेसिकली कॅथलिकूच कॅन्डिडेट येयला फ्रॉम मायनॉरिटी कम्युनिटी कॅथलीक कम्युनिटीचो हिंदू कम्युनिटीचो मुस्लीम कम्युनिटीचो कॅन्डिडेट केन्ना तिका येवंक म्हणटकूच हो एस्पेक्ट हांवें म्हाजे हेजेर रेजिग्नेशनाचेर पार्टीक बरयलां कित्याक लोकांनी जायते सांगलां म्हाका उलयत आसतना म्हणटा ते पळय आं यू शूड एन्श्युअर दॅट इफ कॅथलीक पर्सन गेट्स द तिकेट म्हणून सो हांवें तें बरयलां आय एम नॉट डिसायडींग फॅक्टर डिसायड पार्टी करतली पूण ते हांवें तें म्हाज्या रेजिग्नेशन लेटरान बरयलां पार्टीक हेजेर मातशें तुमी विचार करचो म्हणून इतलेंच. सर तुमी जशें म्हणलें काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट हांगा येयला आख्खो गोंयचो लोक उलयता काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट येत उरतलो वा ना हेजेर एक क्वेश्चन मार्क आहा ताजेर तुमी कशें पळयता. तेकाच लागून पार्टीन बरो कॅन्डिडेट दिवपाक जाय जेका कसलेच इनवॉल्व ना आनी इमेज बरी आहा ती कित्याक आमी पळयलां की बीजेपी पळय पार्टी आहा ती मातशी जरी तर कितें लूप होल्स मेवता न्हू तेका फाटीक लागून कशें तेंचे फाटीक लागून वता पळय ते इवन टीएमसीचे पळय आतां येले आनी फाटलेच आमची 2 डिफेक्शनां जाली ती आनी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीची 2 डिफेक्शनां जालेली आहा आनी हॅट्रीक जायत पूण भिरांत आहा सारकी सो पार्टीन ते सगळे विचार मनान धरूनच कॅन्डिडेट दिवचो आनी अशें जावंक जायना काँग्रेसीन इजिली इलेक्ट करता इलेक्ट जावया आनी या हें जावंक जायना हो एटिट्यूड आसूंक उपकारो ना.